पहिली गजाल म्हणल्यार म्हाका तुमी सगळ्यांनी तुमचे कडल्यान जे मेळ्ळा ताचो आभार व्यक्त करता, कित्याक तुमी सगळ्यां कडल्यान जायतें हांव शिकलां आनी सामाजीक बदल हो सगळ्यां व्हडलो मुद्दो खरें म्हणल्यार. आनी ह्या प्रसंगांतल्यान म्हाका दिसता आमचे कार्यामळाचे मारून एक जादू केला आनी आमकां सगळ्यांक निसर्ग, ही नदी, ही झाडां पेडां, दोंगर, वारें, एका सगळ्याचे बरोबर आमचो संबंद बदलला आनी हो बदल आनी मुखार वचचो आनी आमी आनी निसर्ग एक जावचे, जे भशेन आमी आसूंक जाय आसले ते जावचे. आमचे सगळ्यांचो एकवट ह्याच भशेन आसचो, आमचे भितर डिविजन आसचे न्हू. आनी ही जी लढाई चालू आसा जी दिश्टी पडना, एक सायडी मनशाची आस आनी दुसरी सायडी तुमचो मोग, ही लढाई मुखार वचची आमच्या हातींतल्यान सगळें जाग्यार पडचें. देव बरें कर.